आणि ओड्यांतलो बाय सोदताना पुस्कोळ लोकांचो जमो जेजून देखलो आणि गोवडीन आसलेल्या शेळयांपुरी आसले देखून तांकां चुरचुरलो आणि तांकां सोबार वस्तू शिकोवंक लागलो. चड वेळ जालो म्हूण पळोवन ताच्या शिसांनी लागीं येवन म्हणलें, ही सुवात एकसुरी आनी जबर उशीर जालो. लागशिल्ल्या नगरांनी आनी ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवचे खातीर तांकां धाडून दी. आनी परती पाडून ताणें तांकां सांगलें, तुमीच तांकां जेवंक दियात. आनी तांणी म्हणलें, तर वचून 200 देनाराचे उंडे घेवन आमी तांकां खावंक दिवचे हय. आनी तो तांकां विचारता, तुमचे कडेन कितले उंडे आसात? वचून पळयात. आनी चवकशी करून ते सांगतात, 5 उंडे आनी 2 निस्ती. सगल्यांक चोम्या चोम्यांनी ओरव्या तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लाय म्हूण तांकां फरमायता. आनी 100च्या आनी 50च्या जोम्यांनी ते कुशीन कुशीन बसले. तेन्ना 5 उंडे आनी 2 मासले हातान घेवन स्वर्गाक दोळे लावन ताणें आशिर्वाद घालो आनी उंडे मोडले आनी तांकां वांटूंक आपल्या शिसां कडेन दिले. तशीच 2 निस्ती सगल्यांक वांटली. आनी सगळोच जेवन दादोशी जालो. उरलेले कुडके तशीच उरलेली निस्ती 12 करोड भर तांणी एकठांय केले. जेवलेले ते 5000 दादले आसले. हे बाबिणांनो, जेजू आमकांय चुचुरता, पूण जेजू आमकां सांगता, तुवें दुसऱ्यां सवें चुरचुरे दाखोवंक जाय, दुसऱ्यांच्या आकांताक पावूंक जाय. तुमचे कोणें कितें आसा तें दी आनी देव तुका उपोट देण्यांनी बदतलो, तुजी सवें चुऱ्या मिलागिरी करतलो.